सगळ्या मेंबरांनी येऊ हांगा लायनीन येत. नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग आनी देव बरो दीस दिवं सगळ्यांक तुमकां. आमी आज हो 76वो प्रजासत्ताक दिन रिपब्लीक डे साजरो करपाक आमी सगळे एकठावले आसात. सगळ्यांक तुमकां म्हाज्या वतीन पयले मागीर उपसरपंचा तुमचें स्वागत करतलीत, पूण तुमकां देव बरो दीस दिवं म्हणून सगळ्यांक तुमकां आवडटा. आनी 76व्या ह्या वर्धापन दिनाच्या तुमकां भरभरून शुभेच्छा दिता आसतना आमी सुरू करुया. पयली झेंडावंदन, भुरग्याची दोन भाशणां आनी त्या नंतर मागीर मुख्य कार्यक्रम जो आसा फाटल्यान तो सुरवात जातली. सर्वप्रथम सावधान. तिरंगा को सलामी दो. बांध पहिले. राष्ट्रगीत शुरू. जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उच्चल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा. तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाये तव जय गाथा. जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता. जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की. वंदे वंदे वंदे. प्रजासत्ताक दिनाचा, प्रजासत्ताक दिनाचा, प्रजासत्ताक दिनाचा. कोण आज आम्ही हो 76वो रिपब्लीक डे प्रजासत्ताक दिन साजरो करपाक आमी सगळे एकठावले आसात. परत एकदा तुमकां उनवणी परबी दिता ह्या 76व्या वर्धापन दिनाची. 1947 आमी स्वतंत्र जाले, पण प्रजे करता प्रजेने चलोवपाचें राज्य हे 1950 पासून सुरू जाले. बाबासाहेब आंबेडकरान ही जी घटना बरयली ती सगळ्या जातीपातीच्या सगळ्या धर्मियाच्या लोकांक तो संकेत दिवन सगळ्यांक इक्वल रायट दिवन ही आमची घटना 1950 सालाक पासून सुरू जाली. आणि ही घटना 50 सालाक सुरू जातकच जी घटना जगाचेर पहिली घटना अशी आसतली की सर्व धर्मियांक घेवन, कारण बाकीच्या देशाची जी घटना आसा ते लेडीज अँड जंटलमॅन, पण आमची घटना बंधू आणि भगिनीनो हो उच्चार केल्या शिवाय जी
स्वामी विवेकानंदांनी सुरुवात केली शिकागो बंधू आणि भगिनीचो तोच नारो बाबासाहेब आंबेडकरान हो ही बरयता ही घटना बरयता आसतना ताचो हो नारो हितून समाविष्ट केलो आनी हेजो रायट इक्वल रायट सगळ्या धार्मियांक सगळ्यांक जो जसो फावो जाता ती पयलीच घटना आसतली ही जगाचेर आमकां भारतान सगळ्यांक इक्वल रायट मेळिल्ली बाकीचे सगळ्याच्या ते लेडीज अँड जेंटलमॅन आनी दादले आनी बायलो बस हो ही त्यांच्या घटने पुरते मर्यादित पण आमची घटना सारखी विशाल दृष्टिकोनाची अशा या घटनेच्या हितून हो आमी 76वो आमी वर्धापन दिन आमी साजरो करपाक हांगा एकठावले आसा हांव टिचरीक विनंती करता की आजचे जे भुरग्याचे जे आमच्या जे मनोगत जे आसा ते फुडें येवन तुमी हांगासर तांकां उबी करची हांगासर
Good morning everyone. My name is Suwana Sabrin. First of all, I wish you all a very happy Republic Day. Today is 26th January and we are celebrating Republic Day. Republic Day is a national festival of India. We celebrate this day with great joy and happiness. On this day, the Constitution of India came into force in 1950. The Constitution is the supreme law of India. Our Constitution was written by Dr. Bhimrao Ambedkar. We should always respect our Constitution. Republic Day makes us realize the importance of democracy. Republic Day teaches us to live in peace and unity. I am proud to be an Indian. I love my country very much. Jai Hind, Jai Bharat, Vande Mataram. माननीय सरपंच, पालक, शिक्षकगण और मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को गणतंत्र दिन की हार्दिक शुभकामनाएं। हर साल हम 26 जनवरी बहुत ही धूमधाम से मनाते हैं। 15 अगस्त 1947 को हमारा भारत देश ब्रिटिश शासन से आज़ाद हुआ था। हालांकि भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। तब से हर साल हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं। हमारे देश का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर जी को हमारे संविधान का जनक माना जाता है। फिर से मैं आप सभी को गणतंत्र दिवस की शुभकामना देती हूँ और मेरा भाषण पूरा करती हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। थैंक यू टीचर्स आणि स्टुडंट. व तुम्ही व राष्ट्रीय कार्यक्रम, राज्याचा कार्यक्रम जिथले जे जे राष्ट्रीय उद्देशून जिथले असतात हे तुम्ही सगळे सोबून ओढतात. टीचरीचे आणि तुमचे परत एकदा तुमचे हार्दिक शुभकामना तुमच्या व्यक्त करता. आणि या 76व्या आम्ही रिपब्लिक डेचे प्रजासत्ताक दिनाचे तुमकां भरभरून शुभेच्छा दित असताना आम्ही 1-3 घोषणा दिवया आणि हो कार्यक्रम हो जो फ्लॅग होस्टिंगाचो कार्यक्रम तो हांगा सोंपोवया. तुमकां परत शुभेच्छा दिता. आणि म्हणून भारत माता की वंदे वर्धा. प्रजासत्ताक दिनाचा जय हिंद. देव बरे करू. On the occasion of 76th Revolution Day of India, I would like to welcome one and all. I will request our Deputy Sarpanch, Madam Geeta Parab, to please come forward and welcome the gathering. Good morning. नमस्कार आणि माये बाबाचा योग. आज आमच्या भारत देशाचं 76 रिपब्लिक डे या निमतान तुमकां सगळ्यांक परबी भेटयता. आमच्या समाजात लोकां खातीर काम करपी, आपल्या कर्तव्याची जाणीव घेवन काम करपी कांय मानेर आमच्या मदीं आयज ह्या सेलिब्रेशनाक उपस्थित आसात. सालागूट पोलीस स्टेशनचे PI आमच्या मदीं आसा, परेश नायक. तशेंच डॉक्टर दीक्षा दिवकर, आमच्या मदीं उपस्थित स्टेट अवॉर्ड जेंकां मेळ्ळा स्वच्छ भारत मिशन नितळगोव यांच्या खातीर आमचे गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टर अझरुद्दीन, एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडाक काम करपी आमचो मिलिंद फर्नांडीस. कांय म्हयन्यापूर्वी आमचे 2 नुस्तेकार भावांक वागातोर बिचार वाचोवपी आमचे कोणवडचे सावतावड्याचे भाव
Anthony Fernandez, Nicolas Fernandez, Dominic Mascarenas, Carlos Fernandez, John Gonzalez, Ronnie Fernandez यांचे आज स्वागत करतात. तसेच शांतादुर्गा ग्रामेश्वर संस्थान बाल कलाकार ज्यांचे फर्स्ट प्लेस मिळाली भजन स्पर्धेत पंचायतीच्या वतीन हांगा जमलेल्या सगळ्या मानेस्तांक आमी सांगतात. तसेच आमच्यामध्ये असलेले सरपंच जोजफ सिक्वेरा, आमचे सेक्रेटरी अर्जुन वेळीक, आमचे सगळे पंचायत वांगडी, पंचायत स्टाफ आणि हांगा जमलेल्या सगळ्या गोळवडकार भाव भयणांक आयच्या दिसाची परबी भेटयता आणि योगा दिता. आमच्या भारत देशाचो रिपब्लीक डे सेलिब्रेट करता आसतना आमी वंदन करूया सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक ज्यांच्यांनी हो देश स्वतंत्र करपाक आपले बलिदान दिले. तसेच आमी याद करूया डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर सारख्या ग्रेट लिडर्सांक त्यांच्यांनी हो देश घडोवपाक आणि लोकशाही देश म्हणून पुढे हाडपाक आपले योगदान दिले. तरी ह्या मंगल अशा दिसा एक जबाबदार नागरिक म्हणून देशाची एकता आणि अखंडता टिकून दवरपाक स्वच्छ सुंदर आमचो देश दवरपाक आमी संकल्प करूया. तर परत एकदा आयच्या हांगासर असलेल्या मानेस्तांचे आणि हांगा जमलेल्या सगळ्या माझ्या पंगडकार भाव भयणांचे हांव स्वागत करता. Thank you, Madam Gita Lakshman Parab. Now, our request करता आमचो Secretary, Village Panchayat of Kalangud, Sir Arjun Velik, to please come to please say a few words. मचेर बशिल्ले गांवचे सरपंच जोजफ सिक्वेरा, कलंगूट पुलीस स्टेशनाचे इंचार्ज PI परेश, डॉक्टर दिवकर, डेप्युटी सरपंच, बाकीचे पंच वांगडी, हांगा उपस्थित सगळे जे आयज फेलिसिटेशनाक वाटेकरी आसात हांचे सगळ्यांचे परत एकदा मना काळजांतल्यान येवकार दिता. आयज हो 76th रिपब्लीक डे, प्रजासत्ताक दिन, गणतंत्र दिन मनयलो जाता आनी आख्ख्या भारतभर व्हडल्या उमेदीन हो दीस मनयतात, आमी सेलिब्रेट करतात. आमकां आयज काम करपाक संद जर दिला जाल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्यूशनाक, आमच्या घटनेन आमकां 243 आर्टिकल पंचायत राज हातून आमकां जे पावर आसात ते दिल्ले आसात. म्हणून पंचायतीची स्थापना जाली. पंचायतीन स्थापना जातकीर सरपंच पंच निवडले गेले. आयज आमी जर हो पंचायतीचो कार्यक्रम करतात जाल्यार ह्या प्रजासत्ताक दिनाक लागून थंय आमकां जर 243 आर्टिकलान स्थान दिलें नासलें जाल्यार आमकां आयज हे पंचायती पळोवपाक मेळनासले, सरपंच पळोवपाक मेळनासले, पंच मेंबर पळोवपाक मेळनासले. आनीक गांवची जी उदरगत आसा ती करपाची संद हे गांवच्या सरपंचाक किंवा पंच मेंबराक मेळनाशिल्ली. तेन्ना आमचे जे फुडारी आशिल्ले, जेन्ना भारत देश 1947 स्वतंत्र जालो आनीक रोखडाच राज्याची घटना कशी आसची हाचेर अभ्यास केलो गेलो 200 मेंबराचो. ह्या टिमीक एकूण 200 मेंबर आशिल्ले ही घटना करपा खातीर आनीक शॉर्टलिस्टेड करून ही 6 मेंबरांची एक्झिक्युटीव कमिटी काडली आनी तेजे फुडारपण बाबासाहेब आंबेडकर हांणी यांच्या अध्यक्षते खाली ही घटना बरयल्ली आसा. ह्या घटनेन सविस्तर प्रत्येक मनशाचो रायट कितें आसा तो बरयल्लो आसा. एकूच ही घटना आसा भारत देशाची जेका फ्लेक्सिबिलिटी आहा. त्या तितून ही बरयता आसतना इटाली ह्या बाकीच्या देशाचोय जे जे बरे विचार आसात ते ह्या घटनेन समाविष्ट करून घेतले आसात. आनी बरयता आसतना बारीक सारीक जात धर्म हाचो विचार करून आमची घटना ही बरयल्ली आसा. म्हणून
आयचो दीस हो भारतवासियांक तर खरेंच व्हडल्या उमेदीचो दीस. आमचो पावर, आमचे जे रायट आसात ते हे आयच्या दिसाक आमकां दिल्ले आसात. पंचायतीच्या वतीन उलयता आसतना तुमचे सगळ्यांचे आवडीचे सरपंच बाब जोझफ सिक्वेरा आनी त्याचे पंच वांगडी ह्या कलंगूट गांवाचो विकास करता आसतना खंयच कमी पडले नात. एक दृश्टिकोन दोळ्या मुखार दवरून प्रत्येक वार्डाचेर आपले परीन काम करीत आसात. हे काम करता आसतना हाका आमचे स्थानिक आमदार सर मायकल लगो तशेंच सरकाराचो पूर्ण पाठिंबा आसा. गेल्ल्या आमचे 19 तारखेर आमी साबार ज्यो वास्तू आसात तांचे इनॉग्रेशन केले, काही गाडयांचे इनॉग्रेशन केले, राउंड अबाउट हाचेंय इनॉग्रेशन केले. हाचे वयल्यान दिसून येता की पंचायत मंडळ आनीक ह्या भागाचे आमदार कितले सक्षम आसात हो डेव्हलपमेंट करपा खातीर. हाचे श्रेय गांवचे सरपंच आनीक त्याचे वांगडी सगळे पंच मेंबर हांकां वता. आयज आमी ताट मानेन हांगा उलोवपाक शकतात फक्त इतल्याच खातीर की ह्या घटनेन आमकां समाविष्ट करून घेतलो, पंचायतीचो कायदो रचलो, त्या कायद्यानुसार आमकां जे पावर मेळ्ळे त्या पावरानुसार आमी आज एक्ट करतात. त्या पावराचो आमी जो उपयोग आसा तो पंच मेंबर, पंचायतीचे सरपंच, सेक्रेटरी हे सगळ्यांनी जबाबदारीन केल्लो आसा. ह्या वेळाचेर जे आमचे कलंगूटकर भावान फाटले दिसांनी आमच्या जे ट्युरिस्ट आसले तांकां वाचून आपलो जीव, आपल्या जिवाची पर्वा न करता तेन्ना तांकां वाचयलो. त्यांनी पंचायतीन त्यांची दखल घेतली आणि एक विचार केलो की अशा भुरग्याक खंय ना खंय तरी त्यांचे एप्रिसिएशन जावपा जाय आणि सरपंचान आयज तांचे फेलिसिटेशन दवरला. तशेंच आमचे बरे काम करपी कलंगूट पुलीस स्टेशनाचे PI तांचेय आज फेलिसिटेशन जातले. हे PI आयिल्ले हांगा कितलेशे क्रायम आशिल्ले जावं बाकीचे ज्यो अनवॉन्टेड एक्टिविटी आशिल्ल्यो त्यो थोडे फार तरी कंट्रोलान हाडपाक तांकां यश आयलें. दुसरे आमचे डॉक्टर दिवकर हांणी तर ज्या लास्ट 2 वर्सां फाटीं आमचे हांगा डेंगू जाल्लो ताणे पूर्ण आपले जे योगदान आसा ते कलंगूटा खातीर दिल्ले आसा. बऱ्यापैकी ताणे ते डेंगूचेर हांगा काम केल्लें आसा. आमी पंचायतीन ताका हांगा ताणे बरे कलंगूटांतल्या प्रत्येक भावा खातीर ताणे काम केल्लें आसा. तेचोय आमी बरे वावरा लागून आयज तिका तेचो फेलिसिटेशन करपाचें आसा. बाकीच्या विकासा बद्दल आमचे सरपंच तुमचे मुखार दवरतले. इतल्यान हांव तुमकां सगळ्या परत एकदां आयच्या दिसाची उनवलीत परबी दिवन माझे 2 शब्द सोपयता. Thank you so much, Secretary Sir, for your valuable words. A very good morning to everyone present here. On behalf of the Kalangut Panchayat, I extend my heartfelt wishes to all of you on the joyous occasion of the 76th Republic Day. It is an honor to welcome all of you for this special felicitation program, where we take a moment to recognize and celebrate the contribution of individuals who have dedicated themselves to growth and progress of our community. Without further ado, let us begin the felicitation program and honor the remarkable achievements of our esteemed awardees. I kindly request our Sarpanch, Mr. Joseph Siquera, along with the Deputy Sarpanch, Mrs. Geeta Lakshman Parak, to kindly come forward to felicitate our first honoree, Police Inspector of Kalangut, Shri Paresh Naik.
Ladies and gentlemen, it's an absolute honor to introduce a distinguished officer whose career has been marked by dedication, integrity, and an unwavering commitment to public service. Police Inspector Paresh Naik. Please put your hands together. PI Paresh Naik began his remarkable journey with the Goa Police Department in the year 2002. When he was inducted as a police sub-inspector. He completed his basic training at Jaroda Kalyan, Delhi under the mentorship of none other than IPS retired Kiran Bedi, a name synonymous with excellence in Indian policing. From the very beginning, his career was defined by hard work and results. As a police sub-inspector, PI Paresh Naik served in several key police stations, including Kolva Police Station, Maina Kurturi Police Station, Ponda Police Station, Margao Town Police Station, and CID Vasco. His relentless dedication earned him around 100 commendation certificates, a testament to his outstanding work and impact in maintaining law and order. In 2013, he was promoted to the rank of Police Inspector, and his journey continued to set new benchmarks. He has since served at various important postings, including ACB Vigilance, Anjuna Police Station, Porvorim Police Station, Crime Branch, Murmugaon Police Station, Mapsa Police Station, and currently at Kalangut Police Station, where he has been serving since 29th May 2023. PI Paresh Naik's exemplary service has been recognized with several prestigious awards, including the DGP insignia in 2014 and the Chief Minister's Medal in 2023 for his meritorious service. As a police inspector, he has received an impressive 150 commendation certificates. His commitment to excellence in every role has been undertaken. His dedication to upholding the law, his efforts to ensure the safety and security of the community, and his ability to inspire trust and confidence in the people he serves make him a truly exceptional leader in the Goa Police Department. Today, as we honor him, we are reminded of the values that PI Paresh Naik embodies: discipline, perseverance, and an unyielding sense of duty. Once again, please put your hands together for our awardee and honoree, PI Paresh Naik. To felicitate our next honoree, I request our Sarpanch, requesting PI Paresh Naik to kindly say a few words. Good morning, friends. माझे बसलेले सरपंच श्री जोसेफ सिक्वेरा, सेक्रेटरी अर्जुन वेळी, डेप्युटी सरपंच आणि all my friends. I am grateful and honored to be felicitated by Mr. Joseph Sikvera, Sarpanch of Kalangut Police Station. As we all know him, so I felicitate with Lokurpa Vasna, specific police. And with माझे बरे स्टार पडतात आमच्या सरपंचाकडे, and we work hand in hand. So I would like to thank him. As being a police officer, I can't speak on this dais as we are restricted. Otherwise, I would have spoken highly about the Sarpanch. So I would like to wish everybody a happy Republic Day and would like to end my speech. Thank you. Thank you so much, sir. To honor our next honoree, I request the Sarpanch along with Deputy Sarpanch and other ward members to kindly come forward.
Our next honoree, Police Inspector Saroj Jnaneshwar Divkar. Dr. Diksha Divkar Salgaonkar, a general physician who has studied at Goa Medical College, ex-medical officer at PHC Kankulis, now practicing at her own clinic in Kalangut and Pada. Please put your hands together for Dr. Diksha Divkar Salgaonkar. I request Dr. Diksha Divkar Salgaonkar to kindly say a few words. हॅलो हांव डॉक्टर दिक्षा दिवकर सगळ्यांक आयज माया मोगाचो हांव स्वागत करता थँक्यू सरपंच सर जोदप सर आनी सेक्रेटरी सर आनी डेप्युटी सरपंच एंड माय वॉर्ड मेंबर स्वप्नेश for calling me over here and giving me this opportunity आणि हांगा म्हाका फेलिसिटेट केलें म्हणून हांव अशेंच बरें काम तुमचे खातीर आनी तुमकां सगळ्यांक सर्व करपाची सर्व करतले अशें हांव तुमकां आश्वासन दिता थँक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग मी हियर एंड फेलिसिटेटिंग मी ऑन दीस ओकेजन थँक यू Thank you so much, Dr. Diksha Divkar Salgaonkar. Our next honoree to present this award, I request Sarpanch along with the entire ward members to kindly come forward. Our next honoree is Mr. Mileen Fernandez for his social work towards rescuing the wildlife. Please put your hands together for Mr. Mileen Fernandez for his exemplary work in rescuing wildlife. Our next honoree, Mr. Hazrat Ali Tahsildar Azuruddin, who is being awarded for being the village Panchayat garbage manager and receiving a state award for Swachh Bharat Nitul Goy. Please put your hands together for Mr. Hazrat Ali Tahsildar Azuruddin, as we all know him. Our next honoree goes to Shantadurga Jamleshwar Sangeet Swanstha Kalangut for securing the first place in Bal Kalakar state level Bhajan Spardha organized by Kala Academy below 16 years in the year 2024. I call upon their teacher Videsh Badu Banulikar along with all the students. I request Mr. Pandurang Matkar to kindly come forward and receive the honoree on behalf of Mr. Videsh Badu Banulikar. Thank you, sir. I would like to take the names of the students who have participated for the same as they receive a token.
Tanish Pandurang Matkar, Guruvansh Devdashmi Purushkar, requesting everyone to continue clapping as they have all received their trophies. Dakshata Devdashmi Purushkar, Mudra Saroj Divkar, Arya Surendra Divkar, Guruvansh Devdas Shive Purushkar, Dakshata Devdas Shive Purushkar, Mudra Saroj Divkar, Arya Surendra Divkar, Danvi Suraj Vaigankar, RV Amit Teli, Swani K. Sakhalkar, if the parents of the children are present here, they can come forward and receive the award. Dakshata Devdas Shive Purushkar's father and Guruvansh Devdas Shive Purushkar. Mr. Devdas Shive Purushkar. He is receiving the award on behalf of his children, Guruvansh and Dakshata. Next we have Swani K. Sakhalkar. Drishti Dhiresh Nagwekar. Som Pondu Ashwekar. Som Pondu Ashwekar. Ansh Gaurish Nagwekar. Ansh Gaurish Nagwekar. Vidya Vijay Parsekar. Vidya Vijay Parsekar. Aditya Matkar. Aditya Matkar. Danvi Suraj Vaigankar.
Chandra Saroj Divkar. Requesting Mr. Saroj Divkar to kindly come up on the day. On behalf of Mudra, requesting next we have Sangvi Sailesh Barmalkar. Please put your hands together for all these talented awardees. Next we have Swed Sadanand Divkar. Swed Sadanand Divkar. Hemant Jayant Marathe. Once again, we congratulate Shantadurga Jamleshwar Sangeet Swanstha Kalangut for securing the first place in Bal Kalakar state level Bhajan Spardha organized by Kala Academy below 16 years in the year 2024. Thank you so much. Thank you. It is an honor to introduce the Police Inspector, Mr. Saroj Dhaneshwar Divkar. He has served in various parts of Goa as well as outside Goa for redaction duty. Also works as tourist police unit in charge in North Goa. Currently serving at Central Jail Kolwale as security in charge. Please put your hands together for our honoree, Mr. Saroj Dhaneshwar Divkar. I request Mr. Good morning, Sarya. हांव चडांत चड देव बरें करूं मागता सर जोझफ सिक्वेराचे की तेणी आमकां हो सन्मान दिलो हांगा हाडून आनी आमी पळयता की पंचायत आयज आमच्या धाकट्या भुरग्यांक पासून हाडून तेंच्यांनी हांगा फेलिसिटेट केल्ले आहा ही एक ऑपॉर्च्युनिटी आनी एक सन्मान हो आमच्या भुरग्यांनी आयज स्विकारलो आनी हांव पंचायतीचे चड बरें करूं म्हणटा सर जोझफाचें तशेंच आमच्या पुलिसांचे आयज हांगा कौतूक जाल्लें आसा जी बरी कारकिर्दी केल्ली आसा तेची तेंच्यांनी दखल घेतलेली आसा तेका हांव तेंचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू Thank you so much, sir. To give away our next honoree, I request the Sarpanch along with Deputy Sarpanch to kindly come forward. To receive our next honoree, it goes to the local fishermen who played a very crucial role in saving the people whose boat capsized at Vagator Beach. I request the honoree, Mr. Ronnie Fernandez, Anthony Fernandez.
to kindly come forward, Mr. Ronnie Fernandez. Please put your hands together for Mr. Ronnie Fernandez, everyone. See ya. Next we have Mr. Anthony Fernandez. Next up we have Nicholas Fernandez. Next up we have Dominic Mascarenhas, known as Poppy. Next up we have John Gonsalves. And finally, Carol Fernandez. Carlos Fernandez. Once again, a very big thank you to all these local fishermen who have played a very crucial role in saving the people. Please put your hands together for these extraordinary people. Thank you so much, dignitaries. Ladies and gentlemen, as we near the conclusion of this wonderful event, it is time to express our gratitude to everyone who made it a grand success. To do the honors, I request Sri Joseph Sequeira, the respected Sarpanch of Village Panchayat Kalangut, to kindly propose the vote of thanks. Good morning सगळ्यांक आणि आजच्या दिसाचे 76 रिपब्लिक डे आजच्या दिसाचे 76 रिपब्लिक डे या निमित्तान आम्ही हो आमचो धाकटुलोसो कार्यक्रम घडोवन हाडलो आनी अशें आसतना आमचे पंच मेंबर जे दिसा फाटली मिटींग जाली तेन्ना म्हळाले हे सगळ्यांक आमी फेलिसिटेट करूंकूच जाय कित्याक तेणें आमच्या गांवाचो खूब वाव केलेलो आसा आनी हो वाव तेंचो तो हिडन वाव ते दाखोवंक सोदिना आपणाचो वाव पूण ते आपूण करून हे फुडें गांवांक दिवंक सोदता सो त्या पासत हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा हे आमच्या गांवच्या भुरग्यांक आनी हे दुसऱ्यांकूय आमचे मदें माचयेर आसा आमचो कलंगूट पुलीस इन्स्पेक्टर मनीश नायक मागीर आमचे डॉक्टर दीक्षा PI सरोज डेप्युटी सरपंच गीता सेक्रेटरी अर्जुन आनी हे आमचे मानेस वॉर्ड मेंबर्स आनी भाव भयणां
आयज तूच बघता हो आमचो कार्यक्रम करून आनी जे कितें आमी आतांच सांगलेलें आहा की हो डेव्हलपमेंट आमी केल्लो आसा आनी हेंकां आमी फेलिसिटेट केल्ले आसा. हेंका लागून हांव खूब बघता की हे पंचायतीन ते आमी आसतना तरी हे फेलिसिटेट करूंक शकले. आयज कलंगूट पंचायत खूब काम करता आनी आदी आमी खूब काम केलेलें आसलें पूण सोशल मिडिया नासली तेन्ना. पूण सोशल मिडिया नासली तेन्ना लोकांशी पावनासलें आमी कितें कितें काम करता तें और केलां तें. आतां सोशल मिडिया आहा आमचो डॅनियल बाब जो आमचे IT सेल हेड करता तो आमची जी कितें कामां जाता ती लोकां मेरेन पावयता ती फोटो घालून सगळें करून लोकांक पावयता आनी लोकूय जाणा बाबा कलंगूट पंचायत डेव्हलपमेंट करता म्हणून ह्या टर्माक. आतां फ्रॉम ऑगस्ट 2022 टील जानेवारी 2025 आमी खूब रस्ते केलेले आसा. रिटेनिंग वॉल बांदिल्ले आसा. इंस्टॉलेशन ऑफ फोकस शिफ्टिंग ऑफ लायन. मागीर कॅन्सर पेशंटाकूय पयशे दिलेले आसा. मागीर वायफाय सगळे स्कॉलांनी पयशे दिलेले आसा. फायनान्शियल एसिस्टंटूय नॅचरल क्लायमेटूय सेंट जोसेफ बॉयज होम हेंकाय आमी पयशे दिता. हिंदू क्रिमिटेरियम ही मेंटेन करपाक आमी आमचो हातभार घालून पंचायत दिता. तशेंच आमची कॅथलीक सिमेट्री तेकाय दिल्ले आसा. सगळे मेळून आमी 16 कोटी 19 लाख 76,000 आमी हे पयशे फारीक केल्ले आसा. सो एक तुमकां कित्याक सांगता हे तुमकां कळोवंक जाय बरें. आतां सांगपाचें म्हटल्यार फायनान्शियल एसिस्टंट आमी थ्रू पंचायत फंड आमी 553 लोकांक दिल्ले आसा जे 600 रुपया आमी म्हयन्याक दिता आनी जे हे पयशे दिता ते आमचे सगळे वॉर्ड मेंबर आपापणाच्या वाड्यान व्हरून हे पयशे तांकां दिता 600 रुपया म्हयन्याक. आनी तशेंच कोण सीख आहा तांकां 1000 रुपीज दिल्ले आसा. सो हे म्हणून हांव आमकां अभिमान भोगता ही पंचायतीक जे इतले पयशे आमी तुमचे टॅक्साचे पयशे घेतलेले आसा ते तुमकांच परतून दिता आमी. आतां आमच्या गांवांत कॅन्सर पेशंट ह्या वर्सा कॅन्सर पेशंट 5 जालेले आसा आनी तांकांय आमी पयशे 25,000 दिता. कित्याक सांगूंक सोदता की कॅन्सर हे एक दुयेंस जे जगभर अशें जाल्लें आसा पूण आमी आमचो कुयदाद घेयना जाल्यार आमकां प्रॉब्लम जातलो ह्या फुडें. सो त्या पासत आमी हे फावटी न्यू बजेट आमी एक 5 कोटीचो एक फ्लॅट घेवपाक इन बॉम्बे की जे लोक आमचे बॉम्बे वयता तांकां एकोमोडेशन आसना आनी तांकां खूब त्रास जाता. सो हे आदी 5 वर्सां आदी आमी केलेले बजेट पूण कांय कारणाक लागून लास्ट पंचायतीन तांकां फुडें व्हरोंक ना. पूण हे फावटी आमी हे 5 कोटीक बजेट करतले आनी एक फ्लॅट तरी घेवन पंचायतीच्या नांवार जे कोण आमचे कमर्शियल लोक बॉम्बे वयता आपणाच्या ट्रिटमेंटाक कॅन्सर ट्रिटमेंट और एनी अदर ट्रिटमेंट तांकां ही सवलती मेळटली. हे कित्याक करता की फर्स्ट वी हॅव टू टेक केअर ऑफ आवर सेल्फ. आमी हेल्थाचे चडशे कुयदाद घेयना. एवरी इयर वी हॅव टू टेक अ हेल्थ चॅकअप. डॉक्टर दिक्षा आहा ती आमकां सांगतली. सो तशेंच आमकां तेन्ना डेंगी जाले तेन्ना आमकां डॉक्टर दिक्षान खूब आदार दिलो. खूब म्हणजे खूब दीस रात ते बरोबर एक म्हयन्याक ते आमकां म्हणजे दीस रात पंचायतीन येताले आपणाचें काम करून रिपोर्ट दिताले लोकांक. हे खूब काम केलेलें आसा डॉक्टर दिक्षान. सो हांव कित्याक म्हणटा हेल्थ वायज आमी परतून आमी एम्बुलन्स घेतले आमचे कोणें दिलेले आसा आमकां हेल्थ वे हॉस्पिटलान तांकां डिझल ड्रायव्हर आमचो आसा आनी थोड्या लोकांक बाबोली वचोंक जाय और दुसऱ्या हॉस्पिटलांनी वचोंक जाय जाल्यार आमी ही फ्री सवलती दवरलेली आसा. सो हे
पंचायतीचे पैसे आमचे पैसे न्हू, पंचायतीचे पैसे, आनी पंचायतीचे पैसे म्हणजे तुमचे पैसे जे लोकांनी आमकां ही टॅक्स बघता आमकां फारीक करता ते. आयज आमकां व्हडलो इशू आसा गार्बेज इशू. फाटीं एक प्रोग्राम जालो नॅशनल आमचे स्टेट प्रोग्राम, आनी तितून आमच्या अजरुद्दीना स्टेट अवॉर्ड मेळ्ळो फॉर क्लिनिंग ऑफ गार्बेज इन कालांगूट. कालांगूट तो आमचो एक मॅनेजर कसो दवरला आमी ताका, आनी तेच्या हातीक 76 एम्प्लॉईज आसा, आनी हे 76 एम्प्लॉईज आमची गार्बेज काडटा. आयज हांव सगळ्या लोकां लागीं मागता की जी गार्बेज आमी काडटा आनी जे मनीस आमी हाडटा तांकां बरो रिस्पेद मान दिवपाचो. जेन्ना तुमी गार्बेज दिता आसतना इट्स नॉट दॅट दीस पीपल आर म्हणजे हे सारकेच लो क्लास न्हू, पूण आमकां लोक मेळना ना जाल्यार गार्बेज काडपाक. जर तर आमी ताका फेलिसिटेट करिना आसले, जर तर आमी तांकां मान रेस्पेद दिना ते गार्बेज काडटा तांकां, जाल्यार ते सोडून वयतले आनी आमचो गांव तसोच निवळ उरतलो और गार्बेज खूब आसतली. सो ह्या पासून आमी आमचे स्टेट गव्हर्मेंटान आमकां अंडर 15 फायनान्स आमचो एडवोकेट एडवर्ड आसा तेणेन आमकां सँक्शन केल्या 8 ट्रक आनी आतां एक वीट काटिंग मशीन चिपर मशीन जी कितें झाडां आसता ती काडपाक ती करपाक अबावट 76 लॅक्स आमकां अंडर 15 फायनान्स सँक्शन केलेलो आसा. सो तशेंच तुमी पळयतले आमचे MRF शेड बांदलेले आसा. मागीर हे उरलेल्यो दुसऱ्यो सवलती आमी खूब केलेल्यो आसा नियर कॅटल फार्म. सो आमकां तरी BDCचो तरी सपोर्ट नासलो जाल्यार आमी हें इतलें काम करूंक पावचे नासले. सो आय थँक आमचो चेअरमॅन एडवोकेट एडवर्ड. थँक्यू तुका सर. तशेंच आमचे अनेक इश्यू आहा की इश्यू म्हणचे न्हू की अनेक डेव्हलपमेंट आमचो व्हडल्यांतलो व्हडलो उरला तो मार्केट कॉम्प्लेक्स. आमकां जर तो मार्केट कॉम्प्लेक्स बुडक्या व्हडाचेर तर येत जाल्यार आमचे कालांगूट स्टँडर्ड वाडटलो और आमकां सगळ्यांक आमचे 4-5 गांव सायडीक आहा तांकां भायल्या भायर येवन तेणी आपणाचे मार्केटींग वो कितें आहा तें व्हरोंक जाता. पूण त्या पासून आमी अशें कितें केल्लें आसा की तांकां जे लोकांक सवलती दिवपाक आमी बुडक्या व्हडाचेर हे मार्केट कॉम्प्लेक्स करता. आनी सँक्शन थोडे येयले आमकां सगळे, पूण सगळे येवना. वी आर स्टील ट्रायंग टू बी इन टच विथ द टेनंट. बांदकारान आमकां NOC दिलेली आसा, पूण थोडे टेनंट्सांनी आमी तेंच्याशी वयतले आनी तेंची NOC घेतले. सो आमचो आनी फुडें सांगूंक वयता म्हणल्यार की गार्बेज हो इश्यू आमी 18 लाख 19 लॅक्स पर मंथ आमी मोडटा. आनी हे पयशे एगेन हे पंचायतीचे पयशे, पूण हे पंचायतीचे तुमी पयशे दिलेले आसा टॅक्सा, आनी हे टॅक्साचे पयशे आमी परतून हे आमच्या गांवां पासत घालता. सो आमी 19 लॅक्स पर मंथ मोडटा टू क्लीन द गार्बेज विथ द सॅलरी, द व्हेकल्स एंड ऑल द अदर थिंग्स. आतां हालींच म्हाका काल 2 गार्बेज ट्रक येयलेले आसा आनी व्हडले बेलिंग मिशिनूय येयल्ले आसा. हे आमचे स्टेट गव्हर्मेंटान दिलेले. सो हांव चीफ मिनिस्टराक गांवच्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमी आजुनूय ऑफिशियली वचोंक ना सराशी, पूण आमी वयतले आनी आमचो उपकार तेजेशी मानून घेतले तेजे. तसोच हांव मागता आयज हांव आमचो PI कालांगूटचो आसा तेकाय देव बरें करूं म्हणटा. आयज तुमी जाणा खूब केसीस क्रायम थोडी जाल्ली आसा कालांगुटान. हे टावट्स थोडे जाल्ले आसा, सगळी डान्स बार थोडी जाल्ले आसा, सगळे स्पाज पासून आमी थोडी जाल्ले आसा. हे फकत एका PIन करूंक जायना, हे सगळे आमच्या लोकांनी करूंक जाय. आनी
जे लोकांनी आमी ताका हातबोट घातला, जे NGOs म्हणतो ऑर एनी अदर एक्टिविटीज ते कोण कोर्टान गेल्या, जे पंचायत मेंबर्स आसा तेणींनी आमी आमच्या सराक सर PI परेशाक हातबोट घालून तेंको दिलेलो आसा आनी तेणेन आमचो गांव खूब सुदारिल्लो आसा. कित्याक हांव जाणा टू होल्ड अ पुलीस स्टेशन इन कालावड इज व्हेरी डिफिकल्ट. सगळ्याचेच हे करूंक जायना, सगळ्याचे भावना तेजेशी व्हरून तरी कोण एकलो तरी चुकता, दोग जाणां असत जाल्यार. सो तरी पूण आसतना तो हांवें पयला ताका थोडें कावन्सिलींग करता, तो तांकां सांगता बाबा अशें करचें न्हू तशें करचें न्हू म्हणून, आनी सांबाळून घेता तांकां. आनी एक इश्यू आमच्या नुस्तेकाराचो, जे आमचे नुस्तेकार भाव रॉनी हा आनी तेजे सांगाती आमचो पॉपी, ताका इसरोंक जायना. सो बागान ते कंट्रोल दवरला सगळो आख्खो, आख्खे बीच आमी कंट्रोल दवरला. सो अशेंच आमी तरी आमी ती ड्रिस्टीचेरूच रावपाचें ना. तुमी आमकां ड्रिस्टी जाल्ले आसा गांवांत, आनी हांव तुमकां साळम मारता कित्याक ह्या दोगां भुरग्यांक दुसऱ्या गांवच्या तुमी साल्वार केलो म्हणून. आनी अशेंच तुमी तुमचो सपोर्ट तांकां आमच्या कोण विचार आसा तांकां तुमी सपोर्ट दिवचो आनी आदार दिवचो. ही गोष्ट आमच्या खूब लोकांनी वाखाणलेली आसा तुमचे. जरी तर लोक तुमकां येवन सांगना जाल्यार लोकांनी आमकां सांगला तुमकां सांग म्हणून, पंचायतीन सांगला, पंचायतीक सांगला तुमकां सांग म्हणून की अशें अशें तुमी केलें म्हणून. की देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. आनी आमचो मिनीन आहा तो उमेदीचो भुरगो, तो केन्नाय कोणी सोरोप हो कितें वायल्ड एनिमल आसा जाल्यार ताका एक फोन मारपाचो आनी तो आपूण तें काम करता, पूण एक पयसो घेयना. इट्स लायक ए सोशियल सर्वीस फॉर इट. सो ताकाय हांव चड चड देव बरें करूं म्हणटा. आमचो PI सुरज आमचो गांव भाव तो, ताकाय आमी चड चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तो आदीं आमकां पुलीस इन्स्पेक्टर आसलो ऑन कालागूट बीच. सो ताका आमी तो येयले म्हणून हांव चड चड देव बरें करूं म्हणटा ताका हांगा. आनी एकूच मागता, जेन्ना आमी काम करता, पंचायत काम करता, आमी चुकता. वी आर नॉट परफेक्ट, आमी सदांच चुकता, कोणीय जावं तो. पूण तेन्ना येवन आमकां सांगचें. नेगेटीव आमचे वॉट्सॅपाचेर मेसेजी ओर त्यो घालपाच्यो ना. कितें रॉंग दिसता त्यो घालपाच्यो, प्रॉब्लम ना. पूण पॉझिटीव ऑर पॉझिटीव कितें आहा तें घाल आनी नेगेटीव आमचें कितें आहा तें घालात, कित्याक आमी सुदरूंक जाय. हांव म्हणना आमी परफेक्ट म्हणून, कोणूच परफेक्ट ना हांगासर. सो इतलें म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हांगा येयले, खूब टायम जालो. सर तुमकां सर परेश तुका देव बरें करूं. सर सरोज, मॅडम दिक्षा, डॉक्टर दिक्षा आनी म्हजे 5 मेंबर सेक्रेटरी म्हणूंक ना. चडांत चड देव बरें करूं सेक्रेटरी तुका आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू. We have few of our students who have joined in now. Vidya Vijay Parsekar, requesting our Sarpanch to kindly honor these children. Arya Surendra Divkar and Mudra Suraj Divkar. Mudra Saroj Divkar. They are members of the Shantadurga Jamleshwar Sangeet Swagstar Kalangud. Please put your hands together for them as they receive their honorary.
Thank you so much, ma'am. In a special way, we thank our Sarpanch, as under your leadership and dedication, there's a lot of development to our community and that inspires us all. With this, we come to the end of our ceremony today. Thank you everyone for giving us your valuable time.